Luke chapter 19 verse 10. निजाकी मनशापोत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हणून आयला. 1 Peter chapter 2 verse 3. निजाकी सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच जाता बगून जाणात. 1 Peter chapter 2 verse 1. देखून खोटेपण, दगो, कापाटीपण, मसर, निष्कुचार, उलोवणे हे सगळे तुम्ही सांडा. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सरस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुभागी. Psalm chapter 24 verse 8. कोण तो महिमेचो राय, तो सरस्पोर बलिष्ठ आनी दैरादीक, झुजान दैरादीक सरस्पोर तो. Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सत्तल्यांक तूं सरस्परा सांडून घालिनाय. 1 Peter chapter 2 verse 5. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारो, जिवे पातर तुम्ही जाया. देवाक मानतात तसली आत्मीक बलिदाना जेजू क्रिस्ता मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र यजक वर्ग तुम्ही जायजे. 1 Peter chapter 2 verse 9. पूण तुम्ही विसून काढलेली परसा, रयाळ यजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांतल्यान आपल्या विचित्र उजवाडा तुमकां आपयल्या. देवाची उत्तीम कृत्या तुम्ही गजयजे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्या. Psalm chapter 10 verse 17. सरस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोल दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सरस्परा तुंच मुझे दायज, तुंच मुझे पात्र, तुझ्या हातात आसा मुझे अदृष्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकाटाच्या सवळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सरस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी तीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सरस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना.